आज मिटींग आली सो किती डिस्कशन झालं मिटींग डिस्कशन म्हणजे आमचे आता असेंब्लीचे पॉईंट सगळे चांगले CM तसेच आम्ही चडशे तुमचो जीत तसोच हांव मागीर मायकल हेंच्यांनी तशें आमी टॅक्सीवाल्यांक लागून हें केलां कितें जे पळय टॅक्सीवाले जे पिकअप हें करतात तेंचे ते करचे न्हू म्हणून आमी ते अशे CMा कडेन हें घातल्या आनी जे पळय गोवा मायल्स आहा पळय त्या गोवा मायल्साक लागून जाता तितले बेगीन खंयसर तरी तांकां स्ट्रिक्टली म्हाका दिसता कित्याक जे गोवा मायल्स जे पळय आयज आहात सगळे गाडयो त्यो गाडयो आहा पळय ते सगळे भायले ड्रायव्हर्स आहा तेंचे कडेन बॅच ना ताका ऑलरेडी हांवें हांगा दिल्लें आसा मोपा की जे सगळे कोण बॅच ना पळय तितल्यांकूच तालाव दिवचो म्हणून आनी ऑलरेडी आतां कामूच ते हें पुलिसांनी ते तालाव दिवपाक चालू केलां आनी जाता इतले बेगीन ते गोवा मायल्साचेर कितें तरी एक्शन घेवंक म्हणून सांगलां आमी CMा आनी जाता इतले बेगीन तो घेतलो. ओके अर्लेकर आमी पळयता की जे हायवे लागता तुमकां आनी तो खुबशे प्लेसीस खुबशे कोसळ्ळलो काल सुद्दां जालां पर्स एक इन्सिडंट जाल्लो आसा सो रस्तो जो काम केला खंय तरी क्वॉलिटी वर्क जावंक ना कशें तुमकां दिसता. जे पळय आयज हायवे आहा पळय आमच्या धारगळ टू पत्रादेवी जे आयज तुमकां खबर आसा कितें काम केलां तें जे 6 वर्सां पयलीं जे काम स्टार्ट जाल्लें आनी त्या टायमार ताका प्लॅनिंग कांयच नासलो प्लॅनिंग कांय ना म्हणून आयज हे आमकां पेडणेकारांक सगळें भोगचें पडटा ना ताका आमच्या सर्वीस रोड ना तशेंच आयज 2 ओवरब्रीज आहलेले ते 2 ओवरब्रीज तेय बी कॅन्सल केले ते कित्याक कॅन्सल केले ते खबर ना आनी जे पळय सरपंच मेंबर आहले जे वाड्यांसून जे हायवे वयता तांकां खंयसरूच तेंच्या हांकां घेवंक ना आनी तांकां घेवन तो प्लॅन घेवन तांकां बसोंक ना ते आयज हे सगळ्यांक ते भोगचें पडटा ताका लागून म्हाका दिसता जे पळय आयज कितें केलां ती क्वॉलिटी कांयच ना ताका लागून हे पळय आयज 2 कडेन आयज ते कॉलेप्स जाल्ले आसा तुमच्या त्या टायमार हांवें ऑलरेडी इन्स्पेक्शनूय केल्लें आनी तांकां सांगलेलें हे प्रोटेक्शन वर्क पडटलें म्हणून 100% आनी म्हाका दिसता ते तेजे फुडें आनी जे उरलां पळय तितले मोडटले ते कित्याक ताका ऑलरेडी आतां रोड तो डायवर्ट केल्लो आसा आनी थंयसर तो बंद करून दवरलेलो आसा जे पासून पावस आतां हो काबार जायना ते पासून डायवर्शन दुसऱ्या वटेन आतां केल्लें आसा आनी जाता इतले फास्ट जे पळय आहा पळय तितले ते मोडून तेंच्यांनी न्यू बांदून दिवपाचे आयज PWD मिनिस्टर आमचो डायनॅमीक CM हो आसा आनी तो जाता तितले बेगीन एक्शन घेतलो म्हणून सांगला. पूण आतां हेका रिस्पॉन्सिबल कोण गोवा स्टेट PWD काय जे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसा ती हायवे ऑथॉरिटी न्हू हेका PWD म्हणजे CM हे ना कित्याक ऑलरेडी हे काम दिल्लें न्हू ते पयलीं तेंच्यांनी ते क्वॉलिटी वायज ते करूंक ना सो रोड नॅशनल रोड ऑथॉरिटी आसा ते रिस्पॉन्सिबल म्हणटा ते रिस्पॉन्सिबल ते क्वालिटी वर्क जावंक ना क्वॉलिटी वायज जावंक ना. येस थँक्यू आनी ते मोपा आनी पळयला की उदक भरल्या म्हणून न्यूज भायर सरता मोपा एअरपोर्टार ते मोपा एअरपोर्टार कित्याक जाणा ते भायर सोडपाक तांकां ते हे आहा म्हणजे डायरेक्शन म्हणजे हेतून ते सोडपाचे ते तेंच्यांनी म्हाका दिसता चड एकाच हेतून सोडून ते म्हाका दिसता हांगासर आमच्या निगळान हांगासर ते सगळे भरले पूण आतां ताका हांव ऑलरेडी तांकां इंटिमेशन दिल्लें आसा जे पळय तेंचे आउटलेट आहा पळय ती हेतून सोडचे म्हणून सो तेंच्या मोपा खातीर खंय तरी लोक हांगा सफर करता सकयल अशें दिसना. तोय बी एक प्रोजेक्ट जाल्लो कितें ते तेंच्यांनी वयरूच चिंतले कितें मोपा वयर येतलो आनी बाकीचे सकयल गांव आहा त्या गांवांचे कांय चिंतूंक ना तसो चिंतून तो प्रोजेक्ट करूंक ना कित्याक हे पब्लिकाक आतां सफर जावचें पडटा.